मोगळा सुम्या हो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता आसतना आमकांच तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आसतना तुजें प्रेजन्स आमकां भोगूंक साद जावं दी ह्या जाग्याचेर आमी आसल्या जाग्याचेर आमच्यो मोती आमची काळजां आमच्यो कुडी आमकांच सगळें तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आमचे लागीं उलय तुज्या उतरांत पावन आमकां कळीत कर तुजीं सतां आमच्या ध्यानाचें ध्यान आमी करता आसतना तूं आमच्या भितरल्या मनशांत आमच्या काळजांत आमच्या मोतीन तूं उलय आनी आमकां तरबेत कर सोम्या आमकां तरबेत कर तुज्या उतरांत हेळिल्ले आमी जावचे खातीर तुज्या उतरां मोरिफात उजवाड आमचेर फांकोन दी तुज्या उतरां मोरिफात तुजें काम आमचें थंय जावं दी आमचे मुखांत जावं दी तुज्या उतरां मोरिफात दुस्मानाचें सर्व कुयुक्त्यो कुतंत्रां ताचें फटकीरपण सगळें तें उक्ताडाक येवं दी आनी तो तुजें सत परगट जाता आसतना आमचें थांव पळोवन जावचें चड आनी चड आमकां पळोवंक साध्य जावन दी हो वेळ तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता तुका महिमा जावं दी आमकां तरबेत कर आत्मीक झुजांत आमकां तरबेत कर आनी दिसपडट्या दिसांनी दिसपडट्या आमच्या सन्निवेशांत पर्येकांत आमकां जैत पळोवंक साध्य जावं दी तुका महिमा जावं दी आमच्या मदेगांत आमचे मोरिफात मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. सो आमी आदले फावटी आरंभ केल्ले आदले फावटी कितें सांगून आसलें हांव कितें स्टडी करनासलें हांव त्याच संगतीक मुखार आमी व्हरून येता आमी जाणां आसांव आनी जाणां जाय जय आमी देवाक चड लागीं सरोंक प्रयत्न करता आसतना वय एका कुशीन आमी जाणां आसांव देवाक लागीं सरा आनी त्या वेळार तो तुमकां लागीं सरता म्हूण सांगून ओके पूण आमी लागीं सरचें तें साध्य जायनातलें बरी दुस्मान आमकां देवातान पयस करूंक सन्निवेशां रचता आलोचनो हाडटा टेम्पटेशन्स हाडटा आमची काळजां ती दुसऱ्या संगतींचेर ओंदून वचोंक करता आमकां इराराय हाडटा आमी खंयच्या संगतीचेर फोकस करूंक आसा की देवाचेर जावं दी देवाच्या उतराचेर जावं दी देवान आमकां आपयल्ल्या उद्देशाचेर जावं दी जें कितें आमी आमचें गमन ताचेर दवरूंक प्रयत्न करता आसतना तें गमन थंय तावन उठचें परी करूंक दुसऱ्या संगतींचेर वचोंक करूंक सैतान प्रयत्न करता म्हणलें आमी जाणा जायच आनी कितें हांव सांगतें आसा तें हांव पातयेतां म्हज्या जिणेंत हांव पळयतें आसा त्या देखून हांव सांगतें आसा ओके सो तीव्रता ती झुजाची आत्मीक झुजाची तीव्रता ती चडते आसा म्हणून आमी आदल्या बायबल स्टडींत आमी तें समजलें हांव आनी तें आमकां चड आनी चड दिसचें आमी पळयता ओके सो आमी सबार संगती पळयले दुस्मान कितें करते आसा दुस्मान ती गलिजाई आनी गलिजाई मात न्ही तें कुस्तेपण मात न्ही तें सुवेज आमी म्हळें तें मेळ्ळें उदक सक्कड तें बरसल्लें गलिजाई आसलें उदक आमच्या वाटेर पडत जाल्यार आमकां ती सोलोंक कस जातात आमकां जियोंक कस जाता ताची घाण भोंवतणी आसल्यार आमकां उस्वास काडूंक कस जातात सक्कड आमकां बांदपास जातात ओके आनी ताचे मुखांतर पिडा येतात आमी समजता ओके कॉलेरा आनी सबार पिडा येवच्यो आमी पळयता थोड्या वेळाचेर कशें ते मेळ्ळें आमचेर प्रभाव घालता आसतना आमच्या सिस्टमाचेर ते एक इन्फ्लुएन्स करता आसतना त्या दळार ते सकट जातात म्हणलें आमी पळयता आनी तसले संगती आत्मीक रितीन आमी पळोवचें जाल्यार आत्मीक रितीन तसले संगती
दुस्मान ते सडयत आसा, सैतान सडयत आसा, सैतानाच्या अधीन ताच्या त्या एका अधिकारा खाला आसले लोक ताचे गुलाम ते करतेच आसात. मेळेपण, कुस्तेपण, लॉलेसनेस, अनीत, देवाक विरोध जावचें, हर एक तें सडतें आसा म्हणून आमी पळयलें आदल्या स्टाडींत. आनी तें आमी पळोवन एका घडये आयकून तशें जाल्लें म्हूण चिंतून न्ही, तें तसल्या सन्निवेशांच्या मोदेगांत, तसल्या परिसरांत, तसल्या एटमॉस्फियरांत आमी आसांव म्हणलें. आमी सदांच आसता तें आमी उडास दवरल्यार आमी झुजा जाय म्हणलें, आमी झुजा नासल्यार आमकां जैत ना म्हणलें, आमी जागृत करनासल्यार, आमी आमकांच सांबाळिनासल्यार, आमच्या कुटुंबांत जावं दी, आमच्या संबंधांनी जावं दी, सभेंत जावं दी, आमी तें कळीत आसून आमी वचनासल्यार आमकां आमचें झूज सबार फावटी मनशां विरोध जाता, आमच्याच मोगाच्या विरोध जाता. आमकां घुस्पडावंक आमी घुस्पडावन आमचे दुस्मान तो न्ही, सैतान न्ही, बगार मनशां म्हणून आमी लेखी जायीक म्हणून सैतान आशेता. तें आमी समजूंक जाय. सो झुजाची तीव्रता ती सडते आसा, तें हांव मुखारसून व्हरतां. ओके, ते असल्या सन्निवेशा मदें आमकां एक बरवसो, आमकां एक खात्री आसूंक जाय. आनी तें जावन आसा जेफनाया चॅप्टर 3 वर्स 17. ओके, जेफनाया प्रवादीची ती उतरां 3ऱ्या अध्यायांत 17व्या वचनांत आमी तें वाचल्यार आमकां तशें कळटा. कितें तें सांगता, सर्वस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा. लॉर्ड युअर गॉड इन द मिडस्ट ऑफ दी इज मायटी म्हणून सांगता इंग्लिशांत तें. ओके, सर्वस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. ही इज मायटी, तो बळवंत तो म्हण आमी समजता. तुजे विशीं तो अनंत बरीत जातलो. ओके, रेस्ट ऑफ इट इज आमकां सगळ्यांक गोत आसा, तें आमी चड पळयता सबार फावटी. ओके, तो कितें करता, ताच्या मोगान आमकां मौन करता, तसो मोग आमचेर वतून आमकां उलोवंक उतरां मेळनातले बरी करता. आराधनाच्या वेळाचेर सबार फावटी आमकां जावचें आमी पळयता आमच्या वैयक्तीक वेळाचेर. पूण हांगासर ह्या झुजाच्या मोदेगांत आमी समजूंक जाय कितें गे म्हळ्यार आमी ताका सोदता आसतना, ताका आशेत आसतना, ताची मोगाची जावन आमी चलता आसतना. ओके, उतरांनी मात्र न्ही, बगार आमच्या जिनिया मुखांतर ताचें म्हणलें आमी दाखोवन दिता आसतना, तसो मोग करता म्हणटा आसतना, तसो मोग करचें कितें तें आमी फटोवन पडनासतना त्या विशयांत. ओके, तसो ताचे उपादेश पाळचे, ताच्या उतराक विधेय जावन चलचें, ताका मान दिवचें. ओके, मोग करचो म्हळ्यार अर्थ नीज तो जावन आसा, जेजून सांगलें तें. ओके, तें आमी थोड्या फावटी डायल्यूट करन आमकां जाय जाल्ले बरी आमी तें तसो अर्थ काडूंक आमी पळयता. पूण स्वस्थ तें थंयसर सबार फावटी देवाच्या उतरांत तसो अर्थ थंयसर कितें सांगलां गी तेंच तें करेक्ट. ओके, तातूंत गुडार्थ ना. सबार फावटी आमी ट्राय करता तें हाडचे खातीर गुडार्थ दिवन एक्सप्लेन करन कितें पळय. हांवें केलां, मस्त जाणां आमी करूंक वता. सो फस्ट इंटरप्रिटेशन आमचें केदाळी जाय, जें वर्ड टू वर्ड लिटरल इंटरप्रिटेशन. देव कितें सांगतें आसा, कोणाक सांगतें आसा. ओके, आमकां सांगतें आसा की दुसऱ्यांक कोणाक सांगलां ताणें तें आज म्हाका कशें लक्ती जाता तें आमी पळोवंक आसा जाय. सो वॉट इज द इंटेंडेड मिनींग, वॉट एक्झॅक्टली गॉड वॉज सेइंग इन द कॉन्टेक्स्ट, त्या कॉन्टेक्स्टान, त्या संगतीच्या मोदेगांत देखून एक वर्स, एक उतार तांतलें एक अर्दे सेंटेन्स काडून आमी संदेश दिवंक गेल्यार सबार फावटी आमी चलवता. मस्त फावटी केलां. ओके, आमी स्टडी करता आसतना. पूण आज तो उद्देश आमचो तशें न्ही. आमकां आतां ह्या वाक्य भागाचो पयलो भाग हांवें घेतलो जाल्यारय आमी तें समजोवचे खातीर कितें तें उरलें सोडन तें काडना हांव. पूण तें मेन तें आमकां जाय तें वेंगून आमी धरता. पूण हांगासर कितें सांगता, जैत दिवचो झुजारी तुजे मोदेगांत आसा, तुजें संवय आसा. ओके, तें सोवें आसा. ओके, केदाळा तो तुजें सोवें आसा, ताचे संगी आमी आसल्यार, ताचें सोवें आमी आसल्यार. ओके, तें आमी समजूंक जाय. सो तें उतार जोशुआ 5व्या अध्यायांत 13-15 म्हणसर आमी पळोवचें जाल्यार जोशुआ त्या जेरिकोच्या भायर आसा. देव ताका आज्ञा दिता कितें, आतां वचून स्वाधीन करी जाय, झुजोन स्वाधीन करी जाय.
सो परत परत आमकां एक संगत आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार आमी झुजोंक आसा स्वाधीन करचे खातीर. आमी बसुल्ल्या कडेन आमकां तें मेळना. आमी कितें आमचें आसा हक्काचें तें आमी स्वाधीन करी जाय. दुस्मान तें आमचे तावन वंचीत करून दवरता आसतना आमकां तें मेळनातले बरी करूंक प्रयत्न करता आसतना आमी ताचे खातीर झुजा जाय. झुजल्या शिवाय आमकां मेळना. थोड्या पोटी आमच्या हिलिंगा खातीर, आमच्या मोगाच्यांच्या हिलिंगा खातीर, आमच्या मोगाच्यांच्या साल्वासांवा खातीर आमी झुजोंक जाय. आमचें स्वास्थ म्हूण सांगून आमी वगेत बसले लक्षण थंयसर जायना. सो बारपोटी आमी पळयता थोडे कडेन बावंड्री नातले जागे कशे भितर घालतात आमी पळयता. थोड्या फावटी बावंड्री ते मुखार हाडन भितर घालचें आमी पळयता. झुजले शिवाय तें आमकां फाटीं मेळना. इन द स्पिरिच्युअल रॅल्म ऑल्सो द सेम थिंग एप्लायज. सो तीव्र झूज जाते आसतना आमी त्याच इंटेन्सिटीन देवाक आमी चड लागीं चड देवाक आमी सोडून मोर फॉर यू म्हणून आमी म्हणटा आसतना ताचो अर्थ इतलो आसूं आमी देवाक चड अधीन जाता, चड लागीं जाता, देवाच्या उतरांत आमी चड रावता, देवाच्या आत्म्याक चड आमी वेंगून धरता, ताका आमी अवकाश दिता, ताका आमी रूल करूंक, ताका आमी अधिकार चलोवंक आमी ताका अवकाश कर दिता. सो तो आमचे थंय चड आसतना आनी त्या दाळा आमकां ताचे खातीर चड करूंक साद जाता. सो हांगासर जेरिकोच्या त्या सन्निवेशांत आमी पळयता जेरिकोक स्वाधीन करूंक ते वसोंक आसतना देव तांकां एक स्ट्रॅटजी दिता. आनी स्ट्रॅटजी ते योजन कशें करूंक म्हणलें थंयसर तो सांगच्या त्या संदर्भार आमी हें घडीत जाल्लें पळयता. जोशुआ 5व्या अध्यायांत आमी पळयता 13-15. जोशुआ जेरिको लागीं आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी एक मनीस पोत्यांतली भायर काडिल्ली तलवार हातीं घेवन ताचे मुखार उबो आसलेलो ताणें पळयलो. जोशुआन ताचेशी वचून ताका म्हळें, तूं आमचे सोवें आसाय वा आमच्या दुस्माना सोवें? ताणें जाप दिली, ना, हांव सर्वेस्पराचे फौजेचो अधिपती आनी हांव आतां हांगासर पावलो इतलोच. ओके. सो तशें हांगासर तशें ना इंग्लिशांत, हांव हांगासर पावलो इतलोच म्हणटा. ही सेड, नो, बट एज कमांडर ऑफ द आर्मी ऑफ द लॉर्ड आय हॅव नाव कम. ओके. हांव हांगासर आतां आयलां. ओके. ऑलमोस्ट तशेंच अर्थ ताचा वेत, पूण तें करेक्ट ट्रान्सलेशन तशें न्हय म्हणलें तें आमी समजूं. हांव हांगासर आतां आसा जाल्यार हांव तुज्या पक्षान वा दुस्मानाच्या पक्षान म्हूण न्हय, हांव देवाचो, तो देवाच्या सैन्याचो सर्वेस्पराचे फौजेचो दळबारांचो सर्वेस्पर जावन हांव दळबारांच्या सर्वेस्पराच्या फौजेचो अधिपती हांव जावन हांगासर आसा. जोशुआ धरणीर सरपटलो आनी ताका सस्तांक नमस्कार करून ताणें, म्हजो धनी आपल्या सेवकाक कितें आज्ञा दिता. ओके. सो हांव देवा संगी आसा गी, हांव देवा संगी आसा जाल्यार जैत दिवन झुजारी म्हज्या संगी आसा म्हणून जालें. हांवें ताचे संगी आसचें म्हळ्यार कितें? ताच्या उतराक अधीन जावं, आराधनान ताचे मुखार सरपडोन तूं म्हजो स्वामी म्हणलें. हर एका म्हणजे जिणेच्या हर एका क्षेत्रांत तें वयर नीज जाल्यार त्या क्षेत्रांक खंयसर तो आसा, स्वामी आसा थंयसर, सर्वेस्पर आसा थंयसर कोणें आपणूंक जायना. ओके. आपणूंक जायना म्हणलें आमी समजूंक जाय. सो जैत दिवन झुजारी आमचे सांगाता आसूंक केदाळे आसूंक जाय. ओके. आनी झुजता आसतना आमी उडास दवरूंक आसा. कोणा कडेन रिसंटली उलोवन आसा म्हाका विजीट करूंक आयिल्ल्या कडेन जावं येत, आय डोंट रिमेंबर. बट एक सांगत, आमी झुजता आसतना थंयसर आमी थोडे फावटी मार खाता. आमी झुजता आसतना सैनांत झुजता आसतना आमचे शिपाई ते मार खातात, तांकां गाय जातात थोड्यांक. ओके. थोड्यांक गाय जातात. ओके. ह्या झुजांत सबार मोर्चे आमी पळयता, शिपाई मोर्चे पळयता आमच्या देशाच्या रक्षणा खातीर दुस्मना कडेन झुजता आसतना. सो आमी आत्मीक झुजता आसतना थोडे फावटी आमकां कितेंय नश्ट जायना या आमकां गाय जायनात, आमकां दूख येना म्हणलें आमी चिंतूंक नसो. ओके. इन द बॅटल
देर इज गोईंग टू बी देर इज ते मार फार जावचे आसात. आमकां थोडे फावटी गाय जातात, आमकां थोडे फावटी दुखता. ओके, दुस्मानाक कळीत आसा खंयचें म्हूण सांगून. सो एक संगत फॅमिलियर स्पिरिट्स म्हणून आयकलां म्हणून म्हाका गुर्तना. सो दॅट वॉज नॉट पार्ट ऑफ माय पयलें तें सांगूंक चिंतून नासलें, बट तो विशय आयिल्ले आमी खंयच्या सन्निवेशांनी पाशार जाता, या आमी एकसुरे आसता आसतना, आमी कुटुंबांत आसता आसतना कितें पुरो आमी करता, कशें प्रतिक्रिया आमी दाखयता, कशें स्पंदन करता, खंयच्यो संगती आमकां राग हाडयतात, खंयच्यो संगती आमकां विरार करतात, खंयच्यो संगती आमकां उसांबळ करतात, त्यो संगती पुरा देर आर फॅमिलियर स्पिरिट्स म्हणून आयकलां जावं, मॉनिटरींग स्पिरिट्स म्हणून सांगतात. ओके, तो त्या विशयाक हांव ह्या घडये वचना, पूण जस्ट आमकां कळचे खातीर दुस्मान ते आमचे हे आसतात न्ही कितें आमी वॉट यू कॉल कॅमरा घालता हांव, ते CCTV कॅमरा, ओके, CCTV कॅमरा घालता हांव. त्या हातूंत सक्कड तें कैद जाता, सक्कड संगती तें कैद जातात. तशेंच कितें तें मॉनिटरींग ते कॅमरा जावन आसात, CCTV म्हणटा आसता, तें हर एक पळोवचें. तशेंच आमची प्रतिक्रिया, स्पंदन, आमी कितें पळयता, कितें उलयता, खंयचें आमचें फेवरेट. यूट्यूब कशें करता, ओके, यूट्यूबय तशेंच करता. आमी कितें पळयता ताचेर वचून आमकां सजेशन येता, आमची हिस्ट्री थंय रेकॉर्ड जाता. मसून आमकां गुर्तना जावंक पळय, आमची थंय रेकॉर्ड जाता, तें दाखयता, तें आसता थंयसर. तशेंच दुस्मान आमी चिंतले तितलें या आमी चिंतूंक सयत वचना हांव तशें. ही फॅमिलियरायजस, दॅट इज कॉल्ड फॅमिलियर स्पिरिट्स. ही फॅमिलियरायजस वीथ आवर रिॲक्शन्स, एटिट्यूड्स, आवर डिझायर्स, आवर ऑब्सेशन, आवर हॅबिट्स, आमच्यो संवयो सक्कड तो पळोवन आमकां टार्गेट करता. गुडाचारी विशांत आनी कितें आमी पळोवचें जाल्यार ते दुस्मानाचे दुस्मानाचे इंटेलिजन्स ते पुरा स्टडी करतात तांचे विशयांत. ओके, तांचे विशयांत हर एक स्टडी करतात, तांचे वस्कतकाया विशयांत. ओके, लॉट ऑफ थिंग्स द एनिमी प्लॅन्स. तशेंच आमचे विशयांत दुस्मान ताका कळीत आसता, आनी ऐन वेळाचेर तसल्या संगतींचेर तो आमकां आक्रमण करूंक तयारी करता. म्हणल्यार आमी उडास स्टोरीज देखून कुटुंबांत जावं दी, या खंयचेय देवा खातीर आमी काम करूंक येता आसतना, सो त्या हाचेर होंदून आमकां आमचें गमन देवान करूंक सांगिल्ल्या त्या कामाचेर हांव दोळे उठोवंक तो प्रयत्न करता. आमचे मस्त पटीन आमचे आशा, आमचे अत्रेक जावन कित्याक अत्रेकच जावन उरतात सबार फावटी. त्या वेळाचेर देवान करूंक आसलें तें जायना, कित्याक म्हळ्यार आमचें गमन थंयसान उठता, आमचो बोवाट तुटता, आमचें फोकस दुसरे कडेन वेता. ओके, सो देखून आमची जिणी देवाच्या हातांत आमी दवरूं. देवान कित्याक आमकां आपयलां, कितें तो कळीत करता, कितें तो आमकां सांगता, कितें तो आमच्या काळजांत उतार हाडटा, कितें आमकां दर्शन दिता, कितें आमकां प्रवादान हाडटा, कितें आमकां मार्गदर्शन हें करता, तें आमी थोडे फावटी विसरून सोडटा. तें विसरण अशें आमी रावल्यार आमकां झुजांत जैत मेळटा. सो फॅमिलियर स्पिरिट्स हांवें हाडलें कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसूंक जाय, झुजाची तीव्रता आमकां कळीत आसूंक जाय. आमचे अस्कतकायो आमच्या किचड, आमच्या सभेंत आशिल्ल्यांच्या किचड दुस्मानाक कळीत आसा, आनी त्या अस्कतकायांत आमी पडच्या खातीर आमचे मिसांव, आमचो उद्देश खंयचो आमी करूंक वेता, त्या घडयांच्या पयलें तो आमकां थंयसर तांतूं पडोवंक, तांतूं आमी चलोवंक तो प्रयत्न करता. ओके, सो परत्याक आमी उडासाक हाडचें जाल्यार कोरिंथकारांक 10व्या अध्यायान 3-6 वचनांनी आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां कळटा, 11च्या त्या उतरांत थंयसर 6व्या वचनांत आमकां कळटा, वेन युअर ओबिडियन्स इज फुलफिल्ड टू पनिश ऑल. 2 Corinthians chapter 10 verses 3 to 6. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र 10वो अध्याय 3
तिसऱ्या वचनांत 6व्या वचनाक आमी पळोवचें जाल्यार आमची आयुधां कसली म्हणून सांपावलो थंयसर सांगता. पूण तो सांगता ती आयुधां केदाळा सुफोळ जातात, केदाळा सुफोळ जातात तें पुरा करूंक. तें बॅटल ग्रावंड ही खंयचें म्हणून तो सांगता. हांवें आदल्या बायबल स्टडींत हांवें सांगलें आज आमी बॅटल ऑफ द मायंड ताचेर चड आमी फोकस करतलो म्हणून. सो वी वील ट्राय दॅट ग्रॅज्युअली वी आर कमींग दॅर. सो तें हांगासर कितें सांगता तें 4थ्या वचनांत आमकां पळोवंक जाता. आमच्या झुजाची हातेरां रक्त मांसाची न्हय बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकतात तसली. सगळीं वितर्कां आमी नाश करून उडयता. वितर्कां तर्कां करचीं. तें उपरांत मुखार कितें सांगता देवाचे समजोने विरोध. दीस इज इम्पॉर्टंट. देवाचे समजोने विरोध ह्या देवाच्या कुशे विरोध, देवाच्या उतरांत कळीत केल्ल्या ताच्या संकल्पां विरोध. तो कितें सांगता ताचे विरोध कितें सांगता. उबारलेले गर्विश्ट पागोर आमी कोसलावन घालता. मनशाची सगळीं कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक आमी खाल करता. तुमी तुमकांच विधेयपणाक संपूर्ण ओपून दितच हरयेक करण्याक शिक्षा लावंक. तुमी तुमकांच न्ही आमी आमकांच. इट शूड बी ब्रिंगींग एवरी थॉट into captivity to obedience of Christ and being ready to punish all obedience when your obedience is fulfilled. When our obedience is fulfilled. When your obedience is fulfilled म्हणून थंयसर आसा. सो ते कोणा विशयान सांगता आमची आयुधां वय जाल्यार आमी झुजचे वय जाल्यार केदाळ आमचें ओबिडियन्स पयलें देवाच्या उतराक देवाच्या कुशेक आमी खाल जाल्यार मात्र ते दाळा अविधेयपण आसलें सकड सेरे हिडिदू तें कॅप्टीव करून तें अधीन करून देवाक आमी समर्पूंक आमकां जाता. अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. देखून आमी उडास दवरिचे पयलें आमी कोणा संगी आसांव आमी कोणाक आमी अधीन जाता. एक उतार परत आदल्या बायबल स्टडींत आयिल्लें तें आमकां तें जावन आसा जॉन चॅप्टर 14:30. ते आमकां आमचे सांगाता खेदाळय उरोंक जायचे. अधिपती संवसाराचो अधिपती येते आसा पूण ताचें म्हजें थंय कितेंच ना. ताचो गूण ताका आमी इडें दिवंक ना. ताका इडें मेळना थंयसर कितेंच हर एक फावटी ते आमी उडास करूंक जायचे. आमचें जिवीत तशें आसा. हांवें परतून ह्या दिसांनी हांवें म्हाकाच विचारचें. हांव सोलवोनच्या ते थोडे फावटी कळीत नासतना हांव आमच्या ग्रुपा कडेन सांगून आसलो. थोडे फावटी हांव ते देवात हांव घेतिल्लें तें वस्तू हांव खंयी तावन म्हाका मेळ्ळें जाल्यार इंटरनेटांत हांव मेळ्ळें जाल्यार ते हांवें स्क्रीनशॉट काडून ते फोटो काडून हांवें दवरचें आसता. थोडे फावटी रिल्सांत आसता पूण एट द सेम टायम वॉट आय एम लर्निंग इज ते रिल्स थोडे फावटी पळोवन आसता. देवाचें उतार देव कितें मस्त सभार संगती देव आमकां दिता. सो दिता आनी आमचें लायकींग पळयत आसतना एगेन मॉनिटरींग थंयसर मॉनिटरींग जाते आसता. आमकां कितें खंयचें लायक तें परतून दुसरें येता. आमकां बरें हें मेळटा आनी ताच्या मोदें खंयचें पूण एक मेळ्ळें गलीज या आमच्या अस्कतकायेचेर प्रभाव घालून आमकां आमचें गमन आमचें काळीज दुसरे कडेन वचचें तसलें कितें पूण येता. सोशल मिडियाचेर आसलेल्यांक सबारांक कळीत आसतलें. सो थोडे फावटी तें आमची मोत कॅप्चर जायत जाल्यार आमचें फोकस तें तावन दुसरे कडेन वेचें आमी पळयता. सो जेजून म्हणचें कितें संवसाराचो अधिपती येता ताका म्हणजे थंय कितेंच ताका मेळना ताका ना. आमी जेरिकोंत तें स्वाधीन करून जाल्या उपरांत जेरिकोक स्वाधीन करून जाल्या उपरांत देव तांकां पयलेंच तांकां आज्ञा दिता संपूर्ण आज्ञा दिता. तुमी थंयसर आसलें कितेंच तें एक्स्ड थिंग देवाक समर्पीत खंयचें म्हणून सांगतात. पूण हेर कितें आसा जाल्यार तें हर एक तें नाश करी जाय खंयचेंच ताचे तुमी आशेवंक नजो म्हूण सांगतात. आशेवंक नजो म्हूण सांगता. आकान म्हणलो तो कितें करता तांतले थोडे भांगार रुप्याचें आनी कितें पुरो तें तो घेता एक घेता तो लिपोवन व्हरून दवरता. आनी ताच्या उपरांत 7व्या अध्यायांत आमी पळयता जेरिकोचें 6व्या अध्यायांत पळयता जोशुआच्या 5व्या अध्यायांत आत्तां आमी पळयलें. 7व्या अध्यायाक येता आसतना जेरिको जिखल्यात पूण ल्हान एक
शेर ते सोलवतात. कित्याक म्हळ्यार हांगासर दुस्मनाक ताणें इडेन दिलें. सो दुस्मनाक इडेन दिवन दुस्मना विरोध आमी झुजोंक शकना. खंयच्याय एका जाग्याचेर आमी ताका इडेन दिलें जाल्यार, सैतानाक इडेन दिलें जाल्यार, त्या जाग्यार जावं दी, दुसऱ्या संगतीन जावं दी, आमकां ताचेच विरोध झुजोवंक आमकां साथ दिना. तें सत आमी जाणा जावंक जाय. ओके. सो आमकां आमचो कुरीस व्हांवोंक आसा हर एक दिसा. जेजून सांगलें कॅरी युअर क्रॉस डेली अँड फॉलो मी. म्हणजे शीस तुमी वय जाल्यार तुमकां तुमीच इन्कार करूंक आसा. हर एक पोटी देवाची खुशी करता आसतना मोदें थोडे फावटी डिस्ट्रॅक्शन्स येता आसतना अशें आमी आतां देवाचें उतार आमी आयकोनची वय जाल्यार ह्या मागण्याक आमी करतना सडनली वी रियलायज आमचो हें करता आसतना आमचें गमन दुसरे कडेन खंय गेलां आनी म्हजो वेळ सोम्या सांगता त्या मागण्यांत, आराधनांत, देवाच्या उतराच्या ध्यानांत करचूंचो तो वेळ हांगासर व्यर्थ जाता आसा. तक्षण तें कळलें, तक्षण बंद करचें बरें, रावोवचें बरें. दॅट इज वॉट डिनायींग युअर सेल्फ. आमी थोडे फावटी आमचो वेळ तो व्यर्थ जावन चलचो आमी पळयता. तें कळलें तक्षण थंयसर परतून देवासरचें मागण्यांत आमी येवचें आनी तें तिरस्कार करचें खंयचेंय आसा जाल्यार. आदल्या बायबल स्टडीन हांव व्हडलो आयकोन आसलो थोडे संगती आनी आमकां कळटा आसतना त्या धडा थंयसरच द बेस्ट वे इज टू डू रोमन्स 12:1 and 2. परत तें हांव सांगोंक आशिल्लो आनी थंयच म्हजी आशा जावन आसा आनी तें हांव करता सबार पोटी. कितें सांगता थंयसर तुजी सगळी कूड देवाक एक सजीव यज्ञ जावन तूं समर्पण कर आनी तुजी मोत तूं रिन्यू कर तुज्या सोम्याच्या उतरा प्रकार. ताची खुशी तुजे थंय प्रगट जावचे खातीर तें आमी करूंक आमी मुखार सरचें. तें ताच्या अधीन करचें. सोम्या म्हज्या कुडीचो धनी तूं, म्हज्या बोगणाचो, म्हज्या आशेचो, अत्रेगांचो तूं सोमी आनी तुज्या खातीर हांव आसा. म्हाका तुवें सोडयलां, तुज्या रक्तान म्हाका प्रत्येक केलां. हांव तुजो पवित्र आत्म्यान तुजें टेंपल. हांव सुकून पडतो आसलो. ह्या सुकून पडलो जाल्यार बॉक्सांनी मागून ताचे सशीन फाटी येवचें. तक्षणच वी आर इन द आर्मी. वी डू नॉट वॉन्ट टू लूज द बॅटल. आमचें तें झूज आमकां सोलवंक नाका आनी आमचे वरवीं दुसऱ्यांनी आमचेर होंदून आसल्यांनी, आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांनी, आमच्या सभेच्या संद्यांनी आमचे वरवीं आमी झुजनातले वरवीं आमी दुस्मनाक एक इडेन दिल्ले वरवीं तांणी सोलवंक नसो. आकानाच्या सुकी वरवीं, पथका वरवीं सगळें इज्रायल सैन्य दुस्मना मुखार पळोवन धांवंक कारण जालें. सो म्हज्या सुकी वरवीं देवा, म्हज्या अपराधा वरवीं देवा, म्हज्या सूख अत्रेगां वरवीं देवा, हांवें पातकाक हांवें अधीन जाल्ले वरवीं देवा, तुज्या लोकांक म्हज्या सांगात आसल्या तुज्या कुडीच्या सांद्यांनी तांणी सोलवंक नजो. तुजें आशिर्वाद हें तें आमचें समर्पण आसल्यार आमकां तें थंयसर त्या एका समर्पणांत मुखार वचूंक साथ जाता. आमचें कितें आमी करूंक जाय गी थंय. And God is sounding out. सबार कडेन हांव आयकता. आज म्हज्या पुतान एक मॅसेज धाडली. ताचें कंटेंट सांगूंक नाका म्हाका, पूण ही मेन्शन द सेम थिंग. ताका हांव हें कितें खंयच्या संगती विशयांत हांव उलयतां, ध्यान करता आसा, कितें म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत हांव अनुभव करनासा, म्हजें ध्यान ह्या दिसांनी खंयसर आसा तें ताका हांवें कळीत करूंक ना. पूण ही जस्ट सडनली म्हाका एक मॅसेज धाडटा आनी तो सांगता वी हॅव टू बी अलर्ट दीज डेज. थोडे फावटी आमकां स्वप्नांत आमकां बेस्तावचें तसलीं ह्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या विशयान जावं येत ह्या आमकां कसलें गी एक तें अक्रमण आमचे वयर करच्या खातीर, आमकां डिस्करेज करच्या खातीर, आमकां देवाच्या उद्देशांतल्यान पयस वचच्या खातीर, बे आमच्या काळजांत रेखच्या खातीर आनी ते बे आमी उसारचे बरी करूंक, आमी दुबाव उसारचे बरी करूंक सैतान प्रयत्न करता. आनी त्या झुजांत आमी जिका जाय जाल्यार आमी तें रिजेक्ट करूंक जाय. थोडे फावटी स्वप्नां पडटात जावं येता आमकां थोड्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या मोडना विशयांत या कितेंय जावच्या विशयांत.
टू थिंग्स. एकच देव तुका दाखोवन दिता, तुवें मागा जाय म्हणल्या खातीर, ताच्या विरोध तुवें रावा जाय म्हणल्या खातीर, देवाचे उतार घेवन देव कितें देवाची खुशी समजून मागचे खातीर, या तुका सैतान डिस्करेज करूंक, भियोंक आनी तें नीज जावचे बरी तुवें देवाचेर तावन तुजे दोळे काडचे बरी करूंक. आमी झुजोंक आसा, आमी मागोंक आसा, आमच्या भुरग्यां खातीर मागोंक आसा, आमच्या कुटुंबदारां खातीर मागोंक आसा. वी हॅव टू फायट. हू एल्स वील फायट? हू एल्स वील फायट? तूं झुजालें जाल्यार दुसरें कोणें झुजचें? देखून तुका आनी म्हाका आपयलां देवान. सो तीव्रता, आय वॉन्ट टू एम्फसायज टुडे अगेन, तीव्रता ती चडते आसा. ओके, परचें म्हजें एक्सिडेंट आय डिडंट नो. त्या विशयान आमी बसून एक्सिडेंटा विशयान न्ही, आमी हांगासर बसून आमी उलयते आसले तीव्रता चडच्या विशयान, कितें पुरा जाता संवसारांत, कितें पुरा घडटा त्या विशयांत. देवाच्या लोकांक सोलवो जाय म्हणून सोलवोंक एकलो राखून आसा, तो राखून आसा. आनी आय वॉन्ट टू से अगेन, देर आर मॉनिटरींग स्पिरिट्स, फॅमिलियर स्पिरिट्स म्हणटात तांकां. ते तुजे सांगता फॅमिलियर जावन तूं कितें करताय, तुजी आशा खंय आसा, तुजे अत्रेक खंय आसात, तुका राग खंयचे वरवीं येता, तूं खंयच्या संगतींनी पडताय, तूं खंयच्या संगतींनी अस्कत काय, हें सगळें पळोवन तुका टार्गेट करूंक दुस्मान राखून आसता. आनी कोणाक पडयल्यार खंयचो ध्वंस जाता म्हणलें ताका कळीत आसा. सभेच्या वडिलांनी पडल्यार, सभेच्या लिडर्सांनी पडल्यार, पास्टरांनी पडल्यार, वर्शीप लिडर्सांनी पडल्यार, मागण्या झुजाऱ्यांनी पडल्यार कितें जाता ताका कळीत आसा. आनी कोणाक पडयल्यार कितलो नश्ट जाता म्हणलें ताका कळीत आसा. तूं तुजे विशयान कितें चिंताय? आय डोंट नो वॉट यू थिंक अबावट युअर सेल्फ. पूण देवान तुका आपयलां, देवान तुका एक उद्देशान तुका बचाव केला, उद्देशान तुका कितें सकट दिलां, अभिषेक दिला. तातूंत तुवें मुखार वचनाशें. तुजें सांगता आसल्या हेरांनी त्या उद्देशान मुखार वचनाशें. तुवें पडचें बरी, तुका अपाय जावचें बरी, तुका डिस्करेज जावचें बरी, हेरांनी सवाल विचारचे बरी, तें कित्याक जालें म्हूण सांगून देवाचेर आसलो विश्वास उठचे बरी. थोडे फावटी बोट दाखोवंक कारण जावं ताका कित्याक जालें तशें. आमकां देवान खंयच्या खातीर आपयलां तें आमी विश्वासीपणान करून, धैर्यान करून, मागण्यांत रावन आमी सैतानाचे सर कुयुक्त्यो सक्कड शिंत्र्यो त्यो बांदून ते नश्ट कर. देवाचे आज्ञा ती, देवाचें उतार आमी उसारते रावन, देवान कितें म्हजे विशयान सांगलां तें उलयत रावों, देवान कितें प्रवादन दिलां म्हजे विशयान, म्हज्या भुरग्यां विशयान तें उलयत रावों, आमी कितें समर्पण केलां तें उलयत रावों. आमी थ्रू द प्रॉफेसीस दॅट हॅव गॉन ओवर यू म्हणटा सान पावल तिमोथीक, तुजे वयर आयिल्ल्या त्या प्रवादना मुखांतर यू फायट द गूड फायट ऑफ फेथ तिमोथी. देखून हें तीव्र जाता आसतना, ओके, तीव्र जाता आसतना आमी जागृत रावूं. आमच्या तोंडान तावन कसलीं दुबावाचीं उतरां येनासतना रावूं. सो दुश्मन कितेंय करता जाल्यार तो सुफोल जायना तातूंत, कित्याक आमी जर देवाक अधीन जावन रावता जाल्यार. आमी ह्याच विशयान ध्यान करता आसतना ऑल ऑफ ए सडन आय रियलायज म्हाका संडे वचोंक जायना. कितें उतार हांव हाडूंक आसुल्लो तें उतार म्हाका त्या दीस हाडूंक जावना, पूण तें उतार म्हजें तें आणकी बळवंच जाता. आय नो आय वॉन्ट टू एक्सपोज द डेवल, आय वॉन्ट टू एक्सपोज द डेवल स्ट्रॅटजीस. थंयसर सोलवोंक हांव म्हाकाच समर्पण करता. चड देवा सरशीं लागीं येवंक हांव आशेतां, म्हजेंच जिवीत हांव पारखूंक हांव आशेतां. आनी देवा तूं कितें तुका करूंक जाय तें म्हाका कळीत कर, तुजें मुखामोळ सोदूंक म्हाका साध्य कर. पब्लीक मिनिस्ट्रीच्या चड प्रायवेट जाग्याचेर देवा सरशीं आमी चड शिकोवंक शकता. देवा सांगता रावोन एलियान तें पब्लीक मिनिस्ट्रींत थंयसर ते वर्त्या अद्भुत रितीन तो उजो थंयसर येवचे बरी कर, पावस थंयसर येवचे बरी कर. तें पुरा करच्या पयलें तो 3.5 वर्सां म्हणलें आमी समजता. 3.5 वर्सां ताच्या की चड, पूण 3.5 वर्सां तो एक अवधी आमी पळयता. बरगाल येवन
थंयसर पावस ना, हें सकट जावचें तेवढें. ही वॉज कॉन्स्टंटली इन कम्युनियन विथ गॉड. देवा सांगाता एकलोच तो आसलो प्रायवेट जाग्यार, दुसऱ्या मुखार तो दिश्टेक पडोंक ना. ओके, ब्रूकचेरीत त्या त्या जाग्याचेर तो लिपोन आसलो. ताच्या उपरांत त्या विधवीच्या घरा तो आसलो. देवान सांगता म्हणसर देवान तो पब्लीक वेळगडी ती हाडटा म्हणसर त्या मिरॅक्युलस सुपर नॅचरल त्या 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 अद्भुत संगतीक देवान तयार करता म्हणसर तो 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 थंयसर येनातलो. आमी समजूंक जाय आमकां देवान कितें कितें आपयलां ताचे खातीर तो तरबेत करीत आसा. एवरी वन ऑफ अस. जर तूं आशेताय जाल्यार, तूं जर मागतें आसाय जाल्यार, तूं जर तुजें तें एक एक ते एक ते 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 एक होली डेस्परेशन, आय वॉन्ट टू सी समथींग मोर ऑफ यू ओ गॉड. देवा तुजे तावन म्हाका आणकी चड पळोवंक जाय आनी तें पळोवच्या खातीर हांव आशेतां, हांव तुजे कडेन मागतां. आनी तशें जाता आसतना तूं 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 तुजें गमन दुसरे कडेन वसोंक तो ट्राय करता. ओके, दुस्मान ट्राय करता. सो आय एम स्पीकिंग प्रॉफिटिकली एंड रिलेवंट टू टुडे वॉट गॉड वॉन्ट्स टू डू. आमच्या शहरांत देव वर्तें काम करूंक आशेता. काम करूंक आशेता आनी त्या खातीर ताच्या लोकांक तो आपयता एका उद्देशान, पवित्रपणान जियोंक, ताका ताच्या सांगाता वेळ कसूंक, ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरूंक. आनी खंयचें त्या उतरांत पुरो सांगिल्लें आसा की तें पुरा तें जावचें बरी मागणें करूंक. आमची दिस्त दुसरे कडेन वचोंक न्ही. आमी संदेश हे संदेश दिले, आतां आनी एक खंयचो संदेश दिवंक म्हणून न्ही. देवा तूं कितें आशेताय तें जावचें पळोवंक म्हाका जाय. दॅट इज द थिंग. परतून तें उडास केल्यार व्हड न्ही. देव जर पावस धाडूंक आशेता, त्या पावसा खातीर हांवें मागूंक जाय आत्मीक रितीन. देव जर आत्मे बचाव करूंक आशेता, म्हजें जिवीत, म्हजी सेवा तें तांकां वेंगूंक, तांकां पोशण दिवंक, तांकां तरबेत करूंक, तांकां देवाच्या वाटेन चलोवंक, त्या खातीर म्हाका एक्सपांड करूंक जाय. म्हज्या भितरल्या मनशाक ताणें व्हड करूंक जाय, म्हजें काळीज व्हड करूंक जाय, म्हजी सेवा व्हड करूंक जाय, तें एब्जॉर्ब करूंक, तांकां हाडूंक हें करूंक. फकत वाऱ्यार हांवें उलयल्यार जायना. देखून देवा आमकां तरबेत कर. सो आमकां सरप्रायझस मेळटात, आमकां शॉक अटॅक्स थोडे फावटी जातात आमचे वयर. आमी चिंतनांतले थोडे फावटी घडटा सगळें. पूण तसल्याच्या मोदेगात देवा तुका वेंगोन रावोंक हांव आशेतां, तुजेर म्हजो भरवसो दवरूंक हांव आशेतां, तुजेच फाटल्यान हांव येवंक आशेतां, म्हजो कुरीस व्हांवून घेवन तुज्या फाटल्यान येवंक हांव आशेतां. तुजें जैत हांव पळयतलो, तुजें साल्वासांव हांव पळयतलो, तुजी महिमा हांव पळयतलो, हांव राखून रावतलो. दॅट इज द डिटर्मिनेशन. आमकां देव तसलें एक डिटर्मिनेशन देव आमचे थंय घालूंक आशेता. केस ऑफ बॅटल मे रेज अगेन्स्ट अस. आमकां सेटबॅक्स थोडे फावटी जातात जावंक पुरो. आमी कितें करूंक वेता तें तातूंत आमकां सोलवणी मेळ्ळी कोण ना म्हणलें बरी जाता जावंक पुरो. बट द लाफ डज नॉट बिलॉंग टू द इवल वन. सैतनाक त्यो फायनल त्यो अट्टहास म्हणटात न्ही, तें ताचें न्ही, तें आमचें जातलें, देवाचें जातलें. देवा सांगता आमी आसां जाल्यार आमचें जातलें. दीस आय से प्रॉफिटिकली टू द पीपल ऑफ गॉड, हूएवर इज डिस्करेज्ड. कोण निराशा जाता तांकां हांव सांगूंक आशेता, जैत आमचें, देवाच्या लोकांचें, देवा सांगता आसतलेचें. जर आमी ताचें सांगता रावोंक आमी आशेता, जर ताका आमी समर्पण दिता. ल्हानशें बिगिनींग जावंक पुरो थोडे फावटी वॉट एवर यू आर डुईंग, मे बी इट इज अ स्मॉल बिगिनींग, तुमचें ल्हानशें जावंक पुरो. पूण देव थंयसर चडटा तुका उबारतलो, चडतीक तुका उबारतलो. आमचें प्रेयर वॉक जावंक पुरो. आमकां तें थोडे फावटी आमकां तें कालें करताय तूं म्हणलें बरी, सैतान आमचे कडेन उलयता जावंक पुरो. बट गॉड इज गोइंग टू ब्रिंग विक्ट्री थ्रू दॅट इफ यू कंटिन्यू इन फेथ. भावार्थान तूं करताय जाल्यार, मागण्यान तूं करताय जाल्यार, मोडलेल्या काळजान तूं करताय जाल्यार. देवाचो आत्मो आमचे थंय काम करनासा, आपयते आसा, ताचे सभेक तयार करनासा. आयचे सकाळीं हांव जॉन विल्मरा विशयान ध्यान करनासलो. ऑल ऑफ ए सडन ताचें एक वाचूंक म्हाका मेळ्ळें, आयकूंक म्हाका मेळ्ळें ताचे विशयान. तो देदेस्पार जालो. तो मागोंक लागलो.
तो पळोवंक लागलो बोंतनीच्या सभेंत पळय लागलो, विश्वासांचें जिवीत पळय लागलो, सेवकांचें जिवीत पळय लागलो. आनी तो ताचे लागीं तो ही वॉज लुकींग फॉर गॉड, वाय दीस थिंग्स आर नॉट हॅपनिंग टुडे. तुवें वचून गूण केलें. आय एम टॉकिंग अबाउट जॉन विंबर. जॉन विंबर म्हणल्यार देवाचे सेवकाचे मिशन. जर न्हू ताच्या कृत्यान जावचें कित्याक जायना देवा आज कित्याक तें स्वस्थता येना, गूण जायना कित्याक? तसलें साबाल तो विसरी लागलो. मागण्यांत ताका समर्पी लागलो. दोन संगती ताच्या विशयान सांगून वता. कित्याक दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस, बिकॉज वी आर इन द स्पिरिच्युअल वॉरफेअर ऑफ द मायंड. आमच्या तकलेंत थोड्यो संगती दुस्मानान त्यो घाल्यात थोडे फावटी. तो खंयच्या स्थानाचेर आमी आसा, आयची सभा आसा त्याच स्थानाचेर तो आसूं. बट आय एम टॉकिंग अबाउट द आमच्या सेंच्युरींतल्या मनशांतल्या विनयार्ड सभा, विनयार्ड चर्चेस, ही वॉज द फाउंडर. ताचे तावन त्यो जाल्यो 2000 वयर सभा आसात. हो मनीस देवाक सोदता, देवा कित्याक हें जायना, आनी तो मागता देवा कडेन. आनी देव ताका एक दीस सांगता यू हॅव बीन कॅरिंग ऑन युअर मिनिस्ट्री अकॉर्डिंग टू युअर वे. तुज्या जाणवाय प्रकार, तुवें सारकें म्हूण दिसल्या प्रकार तूं सेवा करते आसाय. नाव बिगीन टू डू द मिनिस्ट्री अकॉर्डिंग टू माय वे म्हणालो देव ताचे कडेन एक दीस. सक्कड हांव सांगूंक वचना, बट दीस इज वॉट आय वॉन्ट टू से. तो मागणें करता देखून देवाच्या उतरान सांगता जेजू गेलो हरयेक कडेन, हरयेक सर पिडा तो गूण करीत गेलो. आपोस्तलांच्या कृत्यांत तेंच तो पळयता. जेजून म्हणली उतरांत भावार्थी पिडेस्तांचेर हात दवरतले आनी पिडा थंयसर गूण जातल्यो. आनी तो तें करूंक सुरू करता. तो पात्यता तो करूंक सुरू करता. हांव भावार्थी, हांव पात्य तसो तूं बदलूंक नाय. काल आज सदां काळ तूं बदलूंक नाय, देखून हांव पात्य ना करता हांव. आनी तो करता ताका आसतात पळोवप, ताचे केळकुळां करतात. सभार ताका सांगतात हें पुरो आज न्हय, तें आतां तें गरज ना. तें पयलीं पयली सभा ती स्थापन करचे खातीर मात्र म्हण सांगून. आज जाल्यार मस्त जाण आसात तशेंच. आज जाल्यार आमी मस्त पटी आयकता अभिशेक आसा, तें आसा, हें आसा म्हूण सांगून, पूण तें जाल्लें आमी पळयना. आमी सभार एग्जाम्पल्स दिता. पूण वो मनीस थंयसर आसा. आय एम नॉट गोईंग टू गो देर, आय एम नॉट अटॅकिंग एनी वन, बट आय एम सेईंग टुडे विथ ए ब्रोकन हार्ट. असं सभार पोटी घडटा आमचे कडेन आसा म्हूण. पूण आमचे ते कितें म्हणटा तिमोथीच्या पत्रांत पोरच्या बायबल स्टडींत आमी वाचले. ए फॉर्म ऑफ गॉडलिनेस बट डिनायींग इट्स पावर. तें पावर तें नातलें पळोवन हो मनीस ते कंटिन्यू जाता, मागण्यांत रावता. तो सोडना, तो पर्सिवियर्स. कितलेशागी लोक पिडेस्तां खातीर मागोन आखरेक एक दीस सडनली एक पिडेस्त गूण जाता. आनी इट बिगिन्स थंय तावन तें मिरेकल्स ते स्टार्ट जावचें आमी पळयता ताच्या ह्या मनशाच्या जिणेंत. सो ही वन द बॅटल ऑफ द मायंड. तें जायना आज एक न्हय. तें आमकांय तशेंच जाता. मस्त फावटी आमी मागणें करता आसतना सबार फावटी, कितलेशा फावटी आमी मागलें तें जायना. थोडे फावटी कांय इल्लेशें इम्प्रूवमेंट जाता. थंय हांगा अप्रूप एक मिरेकल आमी पळयता. आनी थोड्या लोकांच्या, थोड्या अभिशिक्त सेवकां मोरेफात थोडीं अजापां जावचीं आमी पळयता. आनी तें एक अजाप जाल्लें तें परतून तेंच दाखयतात, तेंच पब्लिसिटी एंड ऑल दॅट इज हॅपनिंग. अगेन आय एम नॉट सेईंग ताणें करचें सूख या तशें म्हणचें न्हय. पूण हांवें म्हणचें इतलेंच,
त्या इंटेन्सिटीन त्या एका रितीन कशें थंयसर थंय अजापां जाल्ली थंय स्वस्थता येताली पिडा गूण जाताली तसली आज खंयसर जातात खंयचे कडेन जातात आमचे मदेगांत खंयी दुसरे कडेन जातात जाल्यार देवाक अर्गा त्या वरवीं आमी टू मेक अस हंग्री टू बी ब्रोकन तूं देवा कडेन सांगोंक देवा आमचे मदें तें कर आमकां साध्य कर आमकां तें परत परत मागोंक तूं साध्य कर आनी आमकांय थंयसर जाल्लें बरीत आमकांय साध्य कर आनी तें स्टार्ट जावं दी एक गूण जावचें ताच्या उपरांत हजारांनी लोक गूण जावंक सुरू जालो कॅन्सराक गूण जावंक सुरू जाली सबार आनी ताचे मरे फात फस्ट टायम एक कोर्स आरंभ जालो फुल्लर सेमिनरी USAंत सायन्स अँड वंडर्स म्हणलो कोर्स हो शिकोवंक जॉन विम्बर आनी ताणें 2 बूक बरयल्यात पॉवर एवँजलिझम आनी पॉवर हिलिंग म्हणून समोर आनी तो तरबेज करी लागलो ताच्या दुसऱ्यांक ताचे मुखांतर न्ही दुसऱ्या मुखांतर मस्त सबारांची जाली सो आमी सोदूंक जायचे आमी देवा कडेन विचारूंक जायचे ह्या एका झुजांत हाच्या झुजांत तकलेच्या झुजांत मोतीच्या झुजांत कित्याक हें जायना आज न्ही मनशाक ह्या दुबाव येवच्याक देवाचें उतार तें कित्याक तें नीज देर इज नो डावट बट वाय इट इज नॉट हॅपनिंग म्हजे कडेन विचारतात की म्हजे कडेन जावंक ना पूण मागोवंक आमी शकता आमी मागोवंक शकता जावंक जाता म्हणसर सो दॅट इज द बॅटल ऑफ द मायंड जाता की जायना गी हांवें मागोवंक गी मागनासतना रावंक गी हांवें मागल्यार तें जायनातल्यार म्हज्या विशयान कितें चिंततालो हो आमी हाचे विशयान मस्त चिंतलें दीस इज जस्ट लायक एनीबडी एल्स तसलें चिंताप म्हज्या विशयान चिंतात म्हणलें ते वी डोंट वॉन्ट टू पे द प्रायस दॅट इज द बॅटल ऑफ द मायंड हांवें आदले फावटी सांगिल्लें बॅटल ऑफ द मायंड कितें देवान सांगिल्लें तें जाता गी जायना गी जाता गी जायना गी जाता गी जायना गी म्हज्या मुखान जाता गी हांव करूंक गी नाका गी करूंक गी नाका गी हाका उतार दिवंक गी नाका गी हाच्या खातीर मागोवंक गी नाका गी ह्या पिढे खातीर मागोवंक गी नाका गी फर्मावंक गी नाका गी सैतान आमचे विरोध हे सूज प्रायमरिली आमचे विरोध आमच्या मोतींत दुबाव घाल आमी कितलें म्हणसर मागचें म्हणजे मागणें कित्याक देवा तूं आयकनाय येस समटायम्स देर इज अ टायमींग ऑल्सो देवाचो वेळ आसा खंयच्याय संगतीक घडोवंक He is never late, never before time. In the fullness of time. तें एलिमेंट आसा खंडीत पूण हें जावचे खातीर हें कित्या आमच्या मोदेगांत आमच्या त्या जिविता कालाचेर आमच्या इतल्या वर्सांच्या अवधेन आमच्या भावार्थाच्या मतीन कितलीं तसलीं अजापां आमी पळयल्यात तें सवाल कोणाक ल्हान करूंक कोणाक हें करूंक गिल्ट हाडूंक तें उद्देशान न्ही आमी विचारूंक मोडलेल्या काळजान देवा मुखार वचूंक आनी ह्या झुजांत जैते वचूंक ओके तुजे वरवीं कांय घडना म्हूण सैतान आमकां सांगता जावं तें करचे खातीर न्ही दॅट इज नॉट द पर्पज लेट द एनिमी नॉट ट्विस्ट वॉट आय एम सेईंग टू ब्रिंग लायस अगेन इन टू आवर मायंड्स हांव कितें सांगता तें ट्विस्ट करन आमचे मदें दुसरे खंयचेंय सांगनातलें तसलें आडन दुस्पटोवंक या दुबाव हाडूंक या दुसरो अर्थ करूंक सैतान खंडीत प्रयत्न करतलो तशें जावंक आमी सोडचें नाका जॉन विम्बर पर्सिस्टेड तो रावलो मागणें करी लागलो ताणें पळयलें आनी तो दुसऱ्यांक तरबेत करी लागलो आमचे मदें तसलें पळोवन तरबेत करचें उठून आमी चड आनी चड ताका सोदचें सांगचें ओके
सो आमी समजले हांव देवाच्या उतरांत हांव ताच्या बसवण्या वयले आमचे दोळे उठच्याक आनी ताच्या उद्देशांत हांव ताच्या आपोवण्यात हांव आमची दिश्ट दुसरे कडेन वरची सैतानाची पेसाडली. थोडे फावटी बेश्टे आमकां गुन्यांवकार करना, एक्युजर ऑफ द ब्रदरन. आमी थोडे फावटी चूक केल्या रे, ओके. सो आमी ताचे सयच्यान फाटीं आयले तेन्ना आमी देव ताच्या नितीवंतपणान आमकां भोगता, आमची पातकां तो बक्षिता, आमच्या अपराध तो बक्षिता. तें आमी उडास दवरूंक जाय. सो सूख मानचें, अपराधी मनोभाव हाडचें, आमी मागणें करूंक वेच्या तितके पयलें आमकां विडियो प्ले करून दाखोवचो आमचेर कितें घडलें, तुवें कितें केल्लें. थोड्या दिसां पयलें जावयेत, ह्या आज सकाळीं म्हूण जावयेत, ह्या काल म्हूण जावयेत, हर एक तें दाखोवन तुका तें तूं मागणें करूंक योग्य न्हय, तूं देवा मुखार रावूंक तूं योग्य न्हय, उतार दिवंक तूं योग्य न्हय, सुवार्ता दिवंक तूं योग्य न्हय. तुजें कोण आयकता? तूं ताका आपोवन हाड, पास्टराक आपोवन हाड, नाजाल्यार आनी कोणाकय आपोवन हाड, आनी तो अभिशिक्त ताका आपोवन हाड. आमकां मस्तपटी आमचे आमकां दुस्मान असले संगती तो घालता. आमी प्रयोजनाक पडनातले म्हूण तो आमकां सांगता. पूण आमचे सत्तेंत रावून आमी केदींकच आमी झुजचे न्हय. आमी पडुल्ले मनीस पूण उठयिल्ले मनीस. आमी पत्की जावन आसले, आमची पत्कां बगसल्ले मनीस. नितीवंतपण नातल्ले, नितीवंतपण दिवन ताचे थंय आमकां ताणें दवरले मनीस. ताका अधीन जावन आमी रावता आसतना, ताच्या उतराक अधीन जावन आसतना, चुकले ते जाल्यार फाटीं येवन ताका परतून अधीन जावन आसतना आमी ते कितें ते मोतींत सैतानान घालचे ते अटॅक्स मागणें करूंक वतना जावयेत, पेडेस्तां खातीर हात दवरून मागणें करूंक वतना जावयेत. त्या देव कितें सांगता आसतना कितले फावटी प्रवादान म्हज्या प्रवादाना बरी म्हाका तें सांगूंक कितले फावटी हांवें फाटीं केलां. आमी कितले जाणांनी फाटीं केलां जावयेत. वाय? बिकॉज द फियर, तें एक भें, तें भें. पूण धैर्यान आमी देवाचें उतार, देवान कळीत केल्लें तें उस्सारता आसतना थंयसर तें घडटा. ताचें उतार जीव दिवचें तें उतार. सबार शिकोवन दिवच्या की देवान सांगिल्लें एक तें कितें गे आसा तें सडनली तें टार्गेटाचेर पडटा आसतना थंयसर काम जाता. तें आमी विसरता, आमी फाटीं करता. आमकां तो दुबाव तो हाडटा. सूख शिकोवण्या मरिफात तो काम करता. दुस्मान अटॅक, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स विशयांत आमी आयकता. AI कितें प्रकार तें आसा त्या दुसऱ्या संगती विशयान न्ही. आय एम लुकींग एट फॉल्स टिचींग. थोड्यो संगती, थोडे फावटी आमी विडियो पळयता. थोडे देवाचे सेवक आसात, तांणी अशें मुळां म्हणून एक विडियो येतात. सो सबार फावटी हांवें चिंतलें आसा, अरे ताचे विशयान मस्त ताचें बूक वाचल्यात हांवें, ताचें मस्त टिचींग हांवें आयकलां. सो हें केदां ताणें म्हणलें हांव चिंतून पडटा. देन आय रियलायज दीस इज द AIचीं कामां. थोडे मनीस थंयसर बसून आसतात, तांकां कळीत आसा बिल्ली ग्रामान अशें म्हणल्यार ह्या आनी एकल्या खंयच्या देवान रेनार्ड बॉन्केन अशें म्हणल्यार मस्त जावन पळोवचें आसात. ताणें म्हणूंक वतना AI जनरेटेड विडियोज दुसऱ्या एका ताळ्यान म्हळ्यार ताणें म्हूण सांगचे विडियो आसतात. थोडे फावटी आमी चिंतून पडटा. टायता विशयान आमी थोडे फावटी आयकता. ओके, आमी आतां खंयच्या वी आर नॉट अंडर द लॉ. टायत वॉज अंडर द लॉ. टायत दशमांश दिवचें तें लॉ येयल्या उपरांत न्हय. मोइजे मुखांतर टायत येवना. ताच्या पयल्यांत अब्राहामाच्या वेळार तावन टायत आसा. ओके, मेल्किसेदेकान म्हणच्या पळयता आमी, जाकोबान म्हणचें पळयता. तांकां कोणें सांगलें? सो इट प्रिडेट्स द लॉ. आमी थोडे फावटी
आमकां पसंद जायनातलें तें आमी करता. देवाच्या उतरांत कितें सांगता? देवाच्या उतरांत सांगता ते कोण धाराळ दिता. आज आज तें दशमांश म्हणून न्ही, तें दॅट इज बेजीक मिनिमम. आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू डिटेल ऑफ दीस. कित्याक हांवें सांगचें कारण कित्याक म्हळ्यार टायता विशयान उलोवंक न्ही हांगासर. हांगासर फकत कशें देवाचें उतार आसलें ताका बरसून आमचे चिंताप मिक्स करून सूख शिकोवन हाडून थंयसर कशें मनशाचें मोत दुसरे कडेन व्हरता दुस्मान म्हणलें कळचे खातीर हें हांवें सांगचें जावन आसा. देवाच्या बक्षण्या विशयांत हाऊ ही अटॅक्स, सेटन अटॅक्स, आमी चुकोवन पडले ताडा. कितले फावटी केल्ल्यान तुवें सांगचें देवा कडच्यान येवन बक्षण्या मागचें परतून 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 परतून. ती चिंतना सैतान आमच्या मतींत हाडटा, आमकां डिस्करेज जावंक तो करता. सो कितें सांगता देवाचें उतर 1 जॉन 1:9 देव विश्वासी जावन आसा म्हणटा. खंयच्या विशयान देव विश्वासी जावन आसा? जर आमी पातकान पडल्या पातक आमी केलें जाल्यार आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवन देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतले नितळ करतलो. He'll forgive all our sins. Psalm 103:3 आमकां आयकता. He forgives all your sins and heals all your diseases. थोडे फावटी तेंच एक उतार आमकां गरजेच्या वेळार तेंच आमी धरून रावूं जाल्यार सैतानाक आमी चलवयता थंयच. He forgives all your sins. He heals all your diseases. सबार ह्या विशयाचेर उतरां दिवया. ती हांवें बरोवन दवरून हांगासर. देवाचें उतर सांगता तुजी पातकां ताणें ताच्या पाटीक गेल्यार ती पळयना, तो उडास दवरना. ही हॅज कास्ट देम इनटू द डीपेस्ट सीज म्हणटा. दर्याच्या गुंडाक ताणें उडयल्यार म्हूण सांगता. सो ताणें कितें पूर्ण दवरलां की तें आमी उस्तिजें म्हणना. सैतान थोडे फावटी उस्तून दाखयता आमकां. आमी जर बक्षणें मागलां, आमी आमची सूख वळखल्या, देवा कडेन बक्षणें मागलां, सगळ्या काळजान देवान बक्षून जालां तें परत परत तें उडासाक आनी परत परत आमकां तें आमी पत्की, आमी किडे, आमी दुळू तें म्हणाजें म्हणना. आमी सक्कट तें जावन आसा थंय ताणें काडलां आमकां. जावन आसलें हांव तशें थंय ताणें काडलां. थोडे फावटी आमी कालती जायचें पडटा. पूण दॅट इज नॉट आवर स्टेट. तें आमी वळखून घेवं. सैतान आमकां त्या जाग्याचेर आमकां वयर पळयनातले बरी करूंक आशेता. पूण देव कितें करता तें आमी जाणा जावंक. Isaiah 53:5 ती आमी पळयता. आमच्या अपराधां खातीर तो गायलो. आमचे अपराध देवान ताचेर घाल्यात. ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या. आमी लागीं आमकां ताणें लागीं हाडलां. ताचें तें सकट आमी पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा दुस्मान आमकां फटयता. आमी आमचेच तकी खंयच्याक योग्य न्ही, पूण ताचें ताणें केल्ले वरवीं आमी योग्य जावन आमकां ताणें योग्य केलां. ताणें ही हॅज मेड अस वर्थ, ही हॅज मेड अस क्वॉलिफायड इन हिम. तें आमी उगडास दवरलें. मागणें करता आसतना प्रत्येक तरेन मागणें करता आसतना तो बोवाडता आमचें तें म्हजो बाप म्हाका मागणें करूंक सांगलो. हे सर दुबाव सैतान आमचें थंय घालता. अटॅक दॅट आवर प्रेयर वील बी इनएफेक्टीव. आत्मीक झूज खंयचे कडेन सबा देर आर मेनी डायमेन्शन्स बट वी आर टचिंग ऑन दीस. नेक्स्ट मागण्यांत आमी पळोवंक येता आसतना बॅटल फॉर आवर चिल्ड्रन, बॅटल फॉर द नेक्स्ट जनरेशन तें आमी पळोवंक येतलें.
हांवें सुरू चिंतिल्लें तें आज कंबायन करचें म्हणून सांग. बट आय एम गोईंग टू लूक एट इट एज अ सेपरेट फूल एक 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 स्टडी ते करचे खातीर. सो आमी पिडेस्तां खातीर मागणें करूंक येता आसतना जॉन वेंबरा विशांत हांवें येदोळच सांगलें. मार्क चॅप्टर 16 वर्सेस 17 to 18 आत्मीक झुजा विशांत आमी पळयता. हें जायना म्हणलें बरें. हें म्हजे वरवीं जायना, तुजे वरवीं जायना, सभेंतावन जायना. सबारांनी मागणें केलां. असलें चिंतना येतात थोडे फावटी. सबारांनी मागणें केलां. म्हज्या चड अभिशिक्तांनी ताचे खातीर मागणें केलां. सो हांव कोण ताचे खातीर मागणें करूं. देखून एक बुट्टी तिरसुंच्या खातीर हांवें मागणें केलां म्हणल्या खातीर, तांणी सांगिल्ल्या खातीर त्या रितीन आमी मागणां करता. जो कोण सतमंतेल्यांक असऱ्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासान उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. दे शॅल ले हँड्स ऑन द सीक एंड दे शॅल रिकवर. आमकां खंयचेय हातूंत एक उतार घेवन आमी तें धरून सोम्या हें हांव पातयेत. ह्या वर्साक म्हाका ह्या वर्सांत ह्या म्हयन्यांत ह्या हप्त्यांत ह्या मुखल्या थोड्या दिसांनी हें उतार म्हज्या जिवितांत नीज जाय. तें झूज आनी ताचे फाटल्यान देवा फाटल्यान हेचें देवा तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर इतलो लोक गरजेवंत आसा. तांचे थंय तुजी महिमा प्रकट करचे खातीर, तुजें काळीज परगटचे खातीर, तूं बरो म्हूण दाखोवचे खातीर, तूं तांचे विशयान चिंताय म्हणल्यार दाखोव. तूं बदलनातलो देव, तूं काकुळटीन भरलेलो, मोगान भरलेलो, बचाव करूंक अत्रेकसो. तुजो हात तुजे दोळे तुजें काळीज जावन हांवें वेचे खातीर थंय वेचे खातीर. जेम्स चॅप्टर 5 वर्सेस 14 to 15. तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा? पवित्र सभेच्या मलगण्यांक तो आपोवंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. बाबार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरो करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेलीं खंयचीय पातकां ती जावन ती ताका बक्षतली. सो देवाचें उतार देवाचें उतार. आमी कितले फावटी हें जावचे खातीर झुजता. कितले आमी पातयेता. दुबाव येता तें नीज जावचे खातीर. आमकां एक ते काणी वाचले बरी सबार फावटी जाता. म्हाकाय जाता. इवन थोडे फावटी स्टडी करता आसतना इवन त्या विशयांत उलोवंक येता आसतना बिकॉज वी मस्त फावटी आमी तें पळोवना म्हूण चिंतता. ह्या दुसऱ्यांनी पळोवना म्हूण चिंतता. आमचे कडेन तें नीज जाल्लें पळोवन त्या विशयांत टेस्टिमनी दिवंक आमकां देख पावना. देखून आमी थोडे फावटी त्या विशयांत चड आमी उलोवंक आमी वचना. देवाक सोदूंक आमकां देवा ह्या मुखल्या दिसांनी सबार सांगती कितें पुरा आमी आशेता, कितें पुरा तुज्या उतरांनी वाचता तें पळोवंक एक आत्मीक झुजांत आमकां आमी वचून दिता. आमकां पळोवंक जाय तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर. आमी प्रख्यात जावचे खातीर न्ही, आमकां चडीत दुसऱ्यांच्या चडीत कळीत आसा म्हणल्या खातीर न्ही, पूण तुजें उतार सत देखून. तसलें एक कमिटमेंट, तसलें एक मागणें आमचें जावन मोगाचें. दुसऱ्यांक दाखोवचे खातीर न्ही. इवन ही स्टडी दुसऱ्यांक दाखोवचे खातीर न्ही. म्हाका दुसऱ्यांक गुत्तुनातलें गुत्त आसा म्हणल्या खातीर न्ही. दीस इज द ट्रूथ. हें सत जावन आसा. देवाचें उतार सत जावन आसा. तें नीज जावचें पळोवंक जाय. एका देवाच्या सेवकाक सांगलें, लेट गॉड बी ट्रू एंड एवरी मॅन ए लायर. मातेवाच्या वांजेलांत 18व्या अध्यायांत 19-20 आमी पळयता. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले 2 जण
एका मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा ते म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव तांचे आसां तांचे मदेगात. असले साक्स आमकां पळोवंक जाय, आमकां साक्स दिवंक जाय. अशें जाल्लें तें दळा केदळा जालें गे म्हूण सांग, तें जाल्लें आमकां सांगूंक जाय. देवाचे उतार सत जावन आसा. हांव म्हणटा देखून न्ही, देवूच सांगता ताच्या उतरा भशेन. तर तें सत जावचें पळोवंक म्हाका जाय, तें पळोवंक जावंक म्हाका जाय. आनी तें जर म्हाका देव सांगता जाल्यार तुजें भुरग्यांचें कान पिड्यान तावन स्वस्थता भुरग्यांचें कान म्हूण देव सांगता जाल्यार तें म्हाका जाय म्हूण जोशचें आमी कितलीं जाणां आसा. वी गिव इन, वी फायट फॉर सम टायम, वी प्रे फॉर सम टायम्स, देन वी ट्राय एवरी मेडिसीन, एवरी दीस वन, मागीर देन वी टेक इट फॉर ग्रांटेड. तशें केल्ली सूख या कितें म्हणचें हांवें न्ही. वी आर ऑल इन द सेम त्यात हातूंत आमी आसा. आमचो भावार्थ दंडळटा थोडे फावटी, आमकां कितें करचें म्हूण कळना. आमच्या मोगाच्यान सो आमी मोग करता मस्त. तांणी कशेंपणी बरें जाय म्हूण आमी आशेता. देखून हर एक मेळिल्ली ती कितें म्हणटात बुडतेल्या मनशाक ते सांगणी आसा, ते तण जाल्यार ताका धर्न रावता म्हूण सांगून त्या रितीन आमी प्रयत्न करता. पूण आज देव आमचें तें कितेंपणी जागृत करून दिता, कितेंपणी एक बी तें घालून दी देवा कर धन रावचे खातीर. आमचो भावार्थ अस्कत जायनातले बरी सांबाळूंक ताच्या उतरात एक छाला, एक हट देवा खातीर. देवा हांव रावतलो, तुजें बसवणें तें नीज जाता पर्यंत हांव रावतलो. भावार्थान तुका पळोवन हांव रावतलो. तुजेर म्हजे दोळे हांव दवरून रावतलो. रावतेलीं तें नीज जावचे खातीर, नीज जावचे खातीर. तुजें वागदान तें नीज जावचे खातीर, नीज जावचे खातीर. कितें तुवें बसायलां तें नीज जावचे खातीर, कितें प्रवादान तुवें दिलां तें नीज जावचे खातीर हांव रावतलो. घट्ट धरून रावतलो. तुका उडासाक हाडटलो. म्हजोच भावार्थ घट करचे खातीर, म्हजें झूज हांवें जैतें म्हणटा तें गूड फायट ऑफ फेथ करचे खातीर तें घेवन तुजे मुखार हांव येतलो. समर्पणांत हांव रावतलो. दुबाव येता आसतना हांव झुजतलो आनी तुजे कडेन सांगतलो त्या मनशान सांगलें बी सुम्या म्हजो भावार्थ हांव पात येता, म्हजो दुबाव तुका आड उडय म्हूण सांगून त्या पिडेस्तान मनशान सांगता आसतना तूं पात येताय की हांव करूंक शकता म्हूण सांगून तो सांगता हांव पात येता सुम्या. हेल्प माय अनबिलीफ. म्हणजे तें इल्लेशें आसा तें. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे हांवें सबार फावटी हें केलां, सबार फावटी हांव आशेलां, मागणें केलां, सबार सॅक्रिफीस केल्यार हांव चिंतलां ह्या फावटी जाता. देखून सोम्या हांव तुजे सरशीन येता. म्हाका तूं बळवंत कर, म्हाका पडोवंक सोडनाका. म्हजो भावार्थ तूं ऑथर एंड फिनिशर ऑफ माय फेथ, स्ट्रेंथन माय फेथ. म्हजो भावार्थ घट कर. तुका तें पळोवंक तूं साध्य कर. तसलें मागणें आमी करूंक भावार्था मुखांतर हर एक ते आमी जैतवंत जावचे खातीर. आमचे सर ती चिंतना मुखांतर तो आमकां सोलवंक प्रयत्न करता. दुस्मान हें सकड करता आसतना डिसेप्शन एंड डिस्टॉर्शन सबार फावटी तें फटकीरपणा मुखांतर आमकां तो मोस करून आमकां तो करूंक प्रयत्न करता. 2 Corinthians 11:14 आमी पळोवचें जाल्यार सो एंजल ऑफ ही मास्करेड्स एज एन एंजल ऑफ लायट टू मिसलीड. उजवाडाच्या देवदूता बरी तो वेस्पांक उरता म्हणटा. दुसऱ्या कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 11:14 वचन. सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूता सो वेस घालता म्हणून आमी पळयता. सो थ्रू हें आमची पात्यांनी देवाच्या उतराच्या की चड आमी थोडे फावटी
अजापां पळयता हांव आनी कितें आमी तांणी सांगलें करेक्ट कोन्ना, तांची शिकवणी सोमा कोन्ना, कित्याक म्हण थंयसर अजापां जातात. तशें आमी चिंतता सबारपटी. सैतान ही मास्करेड्स. मोइजेन अजापां करता आसतना, मोइजान अजापां करतना फाराव रायाचे थंयसर मंत्रावादी आसले, दुसरे आनी बाळाचे प्रवादी आनी बाळाचे पुजारी ते आसले. तांणी अजापां केली. ताचो अर्थ तांणी केल्लें सारकें म्हणून की अजापांक पळोवन आमी देवाचें उतार फुटकीरपणू आनी मिक्सचर केल्लें तें सकट आमी घेवंक चलचें न्ही. दीज आर सम ऑफ द अटॅक्स दॅट आर देर इन एट प्रेझंट. त्या निमाण्या दिसांनी असले सबार फुटकिरे प्रवादी, फुटकिरे प्रिचर्स तसले पुरा येतले मस्त जावन. इवन अजापां करतले, प्रवादान दितले, कोंतां हाताचेर हें करून सांगतले इत्त करेक्ट सभा म्हणलें तसले मनीस जातले. अजापां जातात म्हणून आमी सूख आसलें त्या शिकोवणे फाटल्यान वचूंक न्ही. बगर देवाच्या उतरांत तें आसा की देव कितें सांगता. मनशां मदें आनी देवा मदें मध्यस्ती एकलोच जेजू क्रिस्त कुर्सार मेल्ल्यान तो जिवंत उठल्लो. तो एकलोच देवाच्या उतराक विरोध जाल्ली शिकोवन हाडिल्लें तें थंयसर अजापां जाल्यार तें फोट कितें तें इट इज नॉट फ्रॉम गॉड. यू शॅल नो द ट्रूथ एंड द ट्रूथ शॅल सेट यू फ्री. आमी पळय जे फळ कळ्ळें फळ देवाक लागीं जाता की आमी देवा सरशीं परततात की कितलीं जिवितां ती रुपांतर जातात तें पळोवंक जाय. लोक कितलो कुडसता म्हण न्ही, सबार कडेन लोक कुडसता. फुटकिरे प्रवादी चडच्या ह्या वेळाचेर आत्मीक झूज चड जाता आसतना आमी सतांत रावून देवान ते डेलिव्हरन्स हाडचे खातीर, देवान ते गूण करचे खातीर आमचे मदें देवाचे अद्भुतां, नीज अद्भुतां सांगचे खातीर, नकली न्ही, नीज अद्भुतां देवातान सांगची, देवाक लागीं हाडची, देवाक महिमा दिवची, मनशाक प्रख्यात करची न्ही. व्हडलो प्रवादी आयला, व्हडलो देवाचो सेवक आयला, व्हडलो देव मात. सो देवाक महिमा सांगचे खातीर, देवाची सभा जैते म्हण जावचे खातीर, ते जावचे खातीर सो हांव हांगासर आखेर करूंक आशेता. आमी उडास दवरया पवित्र आत्मो ही कन्विक्स, ही ब्रिंग्स टू रिमेंबरन्स, ही कन्विक्स एंड लीड्स टू गॉड. रिपेंटन्साक तो व्हरून पावयता. पवित्र आत्मा उडासा करता, पवित्र आत्मा कंडेम करना. पवित्र आत्मा तूं कांयच प्रयोजनाक पडनातलो, तूं युजलेस, तुका देव केदींच मेसवना तशें सांगना. सैतान तशें सांगून देवात हांव तुका पयस करून, तूं नालायक म्हूण सांगून तुका पयस करून पळयता. पूण देवाचो आत्मो, देव मोग जावन आसा. तूं सुकोन पडलाय, तुवें सूख अर्थ करून घेतलाय. तुज्या पथकां वरवीं तूं देवातान पयस गेल्याय, तुज्या आशे वरवीं सूख शिकोवणे वरवीं तूं पयस गेलाय, तूं लागीं ये म्हूण सांगचो तो जावन आसा. देखून ह्या दिसांनी आत्मीक जगणें तें, आत्मीक झूज तें बळिश्ट जाता आसतना आमचें कमिटमेंट चड देवाच्या लागीं चड येवचें. आमचे वयर आक्रमण जाल्यारय देवाक आमी वेंगून धरचें. देवा तूं सत जावन आसाय, तूं म्हजो रक्षक जावन आसाय, तूं म्हजो सांबाळणार जावन आसाय, तूं म्हज्या भुरग्यांचो सांबाळणार जावन आसाय. दुस्मान ते वेन ही कम्स इन लायक ए फ्लड, तूं एक स्टँडर्ड ताचे विरोध आसा करताय. दुस्मान आवरा बरी येता जाव येत, पूण तूं आड रावचो, तूं जावन आसाय मुखार येनातले बरी. अब्राहमाक देवान सांगलें, कितें सांगलें देवान, आय एम युअर शील्ड. हांव तुजी गुराणी आड रावता, तुज्या मुखार आड रावता. दुस्मानाचे बाले तुका येनातले बरी. तशें आमकां पळोवन आमी देवा कडेन सांगू, देवा तूंच म्हजी गुराणी तूं जावन आसाय, म्हजी शील्ड तूं जावन आसाय.
तूं म्हजी ढाल तूं जावन आसाय, तूं म्हजें रक्षण पात्र तूं जावन आसाय, म्हणजे जैत तसो झुजारी तूं जावन आसाय, म्हणजे जैत तसो बावटो तूं जावन आसाय. तुका हांव अधीन जाता, तुजे विरोध हांव रावना, दुस्मानाक कितेंच म्हणजे तें आसूंक सोडना. आसलें कितेंय म्हाका कळत जाल्यार तें तक्षण हांव काडून उडयता, तिरस्कार करता आनी तुका हांव मेंगता. तुजो कुरीस तुवें म्हाका दिल्लो कुरीस हांव घेवन म्हाकाचो तिरस्कार कर तुज्या फाटल्यान येता. तसलें एक कमिटमेंट कर न्हू देवा मुखार आमी ह्या वेळाचेर येवया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आमकां तूं मात्र पुरो म्हूण आमी सांगता ह्या वेळाचेर सोम्या. आमकां तूं जाय म्हूण आमी सांगता, तुका सुवेंगून रावंक आमी आशेता. आमचे भोंवतणी दुस्मानाची फटकिरी चिंतना, फटकिरे शिकोवण हें सकड चडटें आसता आसतना आमचे गमन तुज्या उद्देशांत हांव, तुज्या दर्शनांत हांव, तुवें आमकां खंयच्याक आपयलां ताचें हांव तें काड उडोवंक प्रयत्न करच्या ह्या वेळाचेर आमी विंचता तुजो पाटलाव करचे खातीर. तुजे उतार आसत म्हूण आमी घट्ट धरता. आमच्या काळजांत, आमच्या मोतींत, आमच्या जिबेर तुजे उतार सांबाळून आमी पेसाडटले. आमकांच आमी समर्पण दिता तुज्या उतरा खातीर, तुजे उतार उखोवन धरचे खातीर, तुजे उतराची नीज शिकोवन दिवचे खातीर, खरी शिकोवन दिवचे खातीर आमकां समर्पण आमी करता. तुज्या उतरा मार्फत झुजचे खातीर आमी आमकां समर्पण करता. आमकां चड प्रकटन दी, आमकां तूं सांबाळ आनी ह्या उतरा मोरिफात तुका महिमा जावं दी सोम्या. आमकां बळवंत कर हर एकल्याक. कोण निराश जाल्यांत तांचे तें परतून एक भावार्थ तो उठोवंक तूं साध्य कर. आमचे अस्कत कांय आमचे बोळ तूं जावन आसाय. दुस्मान आमकां पडोवंक एक एक फावटी तो ताका साध्य जायत जाल्यार तूं आमकां उठोवंसो जावन आसाय, आमकां जैताक व्हरून पावोवंसो तूं जावन आसाय. हर एकल्याक हांगासर आशिर्वाद कर. आमचो बोवार्थ तूं चडय. आमी चड मागण्यांत रावंक, पिडेस्तां खातीर मागोवंक आनी थंयसर तुजी स्वस्थता येवची पळोवंक, तुजी सकत पळोवंक, तुजो अभिशेक पळोवंक आमकां तूं साध्य कर सोम्या. सबार तुज्या अभिशेकान भरलेले, भावार्थान भरलेले आमचे मदें तूं उठय. दादल्या स्त्रियांक तूं उठय, साकरांक आनी साकरणींक तूं उठय आनी उपयोग कर ह्या निमाण्या दिसांनी सोम्या. कोण तुका सांगतात की हांव तयार आसां सोम्या, म्हाका उपयोग कर म्हूण सांगतात सोम्या, तांकां तूं उपयोग कर, आशिर्वाद कर. आमकां तुज्या समाधानान आशिर्वादान तूं धाड सोम्या. कोणाय की ते दुस्मानाचे उजाबाले ते नाश करूंक सोदतात जाल्यार तांचे मुखार तूं सुतो, तूं गुराणी जावन, ढाल जावन, तूं आड रावसो सोमी जावन आसाय. आमचे मोदेगात जैत दिवचो झुजारी तूं जावन आसाय म्हूण आमी वळखता सोम्या. तुजें कावरींग आसूं हर एकाचे वयर, हर एका कुटुंबाचे वयर, हर एका तुज्या भक्तांच्या वयर, तुज्या भुरग्यां वयर तुज्या मुखामळाचो प्रकाश फांकोन दी. तूं आशिर्वाद कर, तूं सांबाळ सोम्या हर एकल्याक. जैतान तो चलय. तुका आमचे तान महिमा जावं दी. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.